Welcome back to Inqua News. Vijay Sardesai has written to Ashok Gajapati Raju seeking immediate reconvening of the Goa Legislative Assembly. He stressed the need of urgently deliberate and pass the Goa Protection of Agriculture Lands Act 2026, stating that safeguarding farmland and villages cannot be delayed. Sardesai also raised concern over the Ponda by-election issue, the proposed rupees 1,000 crore borrowing, and alleged erosion of democratic process. गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीचे बजेट सेशन एडजर्न केलें कित्याक फोंडेचे बाय इलेक्शनाचो कोड ऑफ कंडक्ट लागू जालो आतां फोंडेचे बाय इलेक्शनूच कोर्टान रद्द केलें कोड गेलो म्हणटकर सेशन परते घेवप गरजेचें एक सेशन परते कित्याक घेवप बजेट पास जालें डिमांड विदाउट डिस्कशन पास जालें पडून बरी बिलां जी आज गोंयांत चल्ला ते गैर जमनीचे रुपांतरांचे गैर म्हणल्यार प्रोटेक्शन ऑफ एग्रीकल्चरल लँड्स हें बिल जे इनफ इज इनफ मुवमेंटा खातीर आयलां हें बिल हांवें घालां आनी खूब म्हणजे सहकाऱ्यांनी बी घाल्लें आहा दुसऱ्या आमदारांनी घालां सो हें बिल डिस्कस जावप गरजेचें तशेंच हांवें बिल आनी एक घालां प्रोटेक्शन ऑफ रिवर्स तिसरें गव्हर्मेंट ते आमचे प्रायवेट सेक्टरान 80% स्थानीक भुरग्यांक रिजर्वेशन आसचें म्हणून आनीक लॅक्टेटींग मदर्सांक ब्रेस्ट फिडिंगा खातीर फेसिलिटीज करच्यो सो अशीं बिलां खूब आसात जी गरजेचीं खूब प्रश्न आहात गोंयचे जनतेचे प्रश्न जे प्रश्न डिस्कस जावपाक जाय कित्याक आज गोंय खंय पावलां गोंय व्हरून घाटार विकतात व्हडले व्हडले लोन घेतात हजारांनी कोटीचे ताजेर फायनान्शियल कसलोच रिस्पॉन्सिबिलिटी फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी कसलीच दाखोवंक ना बजेट अशेंच डिस्कशना शिवाय पास केल्लें आसा सो सगळे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टन्सीस जाल्ले आहा गोंयांत आनी अशेंच हें कोर्टान इलेक्शन रद्द करप हेंय बी एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टन्स ते रद्द जालां म्हणटकर सेशनांतलें घेवप आनी जांकां सेशन जाय आशिल्लें तांणी ह्या सेशनाचेर आतां परते रिकन्वीन करपा खातीर गव्हर्नरांनी लोकांनी सगळ्यांनी डिमांड करचो आमदारांनी डिमांड करचो हांवें एक पत्र बरोवन गव्हर्नराक सेशन रिकन्वीन करपा खातीर डिमांड केल्लो आहा तो डिमांड गव्हर्नरान सभापतीन आनी सरकारान एक्सेप्ट करचो हो म्हजो आग्रो आसा